BJP Goa President Damu Naik has welcomed the centre's notification granting political reservation for the scheduled tribes in Goa, calling it a day of joy and a significant step towards social justice. Naik credited successive BJP governments with working for the welfare of the ST community while questioning the Congress government's record on the issue between 2005 and 2012. He said the reservation reflects the BJP's commitment to inclusive development and greater political representation for Goa's tribal communities. आज ह्या घडये आमचे गोयचे आमचे भूमिपुत्र समाज बांधव हांकां सामाजीक न्याय दिल्या बद्दल म्हाका खूब खुशी दिसली व्यक्त करता. भारतीय जनता पार्टीच्या येद्या व्हडल्या प्रवासान भितर आज म्हजे बरोबर सगळे बशिल्ले बांधव आसात आनी त्याच बरोबर गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी भितर आशिल्ले हे सगळे बांधवां भितर एक खोशयेचे ल्हार आसा कारण तांचे मागणी जी अशी रिजर्वेशनाची ती मागणी पूर्णत्वास वता. खरें म्हटल्यार मुद्दम उल्लेख केल्लो हांवें की देशाच्या प्रगतीक 12 वर्सांच्या हातूंत भारतीय जनता पार्टीचो उल्लेख कित्याक लागून केलो कारण गोंयांत हांवें पळयलें जेन्ना मनोहर पर्रीकराची सरकार आयली 2002 हांव आमदार जाल्लो तेन्ना ताजे नंतर 2003 त्या वेळाचेर एसटीचो स्टेटस जो आसा तो स्टेटस दिवपाचें काम भारतीय जनता पार्टी त्या वेळाचेर माननीय मनोहर पर्रीकर आशिल्ले त्या वेळाचेर जालें आनी मागीर ताजे नंतर 2003च्या नंतर ह्या ताका एक वेगळी वाट आनी प्रगती कडेन वचपाचो प्रयत्न सुरू जालो. दुर्दैवान 2005 आमचें सरकार जें आसा तें सफळ जालें. 2005 आमचें सरकार नाशिल्लें. 2005 ते 2012 अशी 7.5 वर्सां काँग्रेसीचें सरकार आशिल्लें आनी त्या काँग्रेसीचें सरकार त्या वेळाचेर ह्या समाजा खातीर कांयच करूंक शकलें ना. हें सगळ्यांत व्हडलें दुर्दैवाचें हें आसा आनी तीच म्हटल्यार आनी ते जाता म्हणजे उलोवपाक तोंड घेवन उलोवपाक लागले काही गजाली हें करा तें करा करून दाखया तें करुया. तांकां कसलोच नैतीक अधिकार ना ह्या सरकाराचेर प्रश्नचिन्ह करपाचो आनी म्हणून म्हणटाना 2005 ते 2012 पर्यंत तुम्ही कांयच करूंक शकले ना. परत भारतीय जनता पार्टीचे सरकार येवपाक पडलें आनी 2012 मागीर ते एसटी कमिशन जालें. ताजे नंतर वेगवेगळ्यो स्किमी आयल्यो. तातूंत जवळ जवळ 25 स्किमी ह्यो आयज सामाजीक न्याय दितना एसटी समाजा खातीर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान फुडें दवरिल्ली आसा. तांचो सामाजीक स्तर वयर काडपाक लागून ज्यो सगळ्यो गोश्टी करपाक जाय त्यो करपाक हें सरकार कटिबद्ध आसा. दुर्दैव म्हणल्यार 2011-12 भितर तांकां उठाव करचो पडलो. हेजो व्हडलो उठाव जालो आनी आमच्या दुर्दैव की त्या वेळाचेर 2 जाण हुतात्माय बीन जाले आनी तांणी तो प्रखर लढो दिलो आपल्या मागण्या खातीर. 2012 नंतरचें सरकार आमचें आसतना आतां पर्यंत जो प्रवास हे पळयले जाल्यार ह्यो स्किमी आसतल्यो मागीर ट्रायबलाचे डिपार्टमेंट आसतले वेगवेगळे खात्यांतल्यान वेगवेगळे प्रयोग करपा खातीर ते आसतले आनी त्याच बरोबर आज ही जी मागणी आसा ती मागणी पूर्णत्वाक वतना आनंद जाता. राजकीय रिजर्वेशन मेळटलें आरक्षण मेळटलें आनी ताजे खातीर ती प्रक्रिया ती सुरूय बीन जाल्ली आसा आनी म्हणून हांव काँग्रेसीच्या हांकां चोमणे मारपाची गरज ना परत सांगता आनी ते उलोवपाक तांकां पयलीं परत अधिकारय ना कारण 2022 आमी अनेक वर्सां जालीं आमी तिकेट दितना सुद्दां आमी 5 जाणां कडेन आमी 5 जाणां तिकेटी दीत आयिल्ली आसा एसटी बांधवाक. तांचो सामाजीक स्तर वयर कडेन आसा. 2022 ताणें दोना वयर कितल्यो तिकेटी दिल्या त्यो सांगच्यो जाहीर सांगच्यो पण म्हणून ते आपली दवरतात धापून आनी दुसऱ्याचे पळयता पापून म्हणटात पळय न्ही ती गोश्ट आसा ही काँग्रेसीक लागू पडटा आनी म्हणून तांकां जे आयज ते कमेंट मारून आनी लोकां भितर संभ्रमाचें वातावरण निर्माण करपाचो तो प्रयत्न तांणी करूं नये. 2026 आतां काल जो तांकां न्याय मेळिल्लो आसा तांकां न्याय सोडून परत एकदां भारतीय जनता पार्टी समाजाचें अभिनंदन करता आनी सगळ्यांक बरोबर घेवन वतना तांच्या रास्त मागण्यो फुडें वच्यो आनी त्याच बरोबर सगळ्यांक घेवन सगळ्यांक बरोबर घेवन हें गोंयांत जे आत्मनिर्भर भारताच्या हातूंत भितर स्वयंपूर्ण गोंय हें जें पोसपाक आसा तें फुडें करपाक सगळ्यांचे बरोबर